बरें जाल्यार खंय मोबायल आले आनी वायट जाल्यार सोरीक करतले प्रॉफीट जर जालें जाल्यार अधिकाऱ्याले सरकाराले नांव आनी लॉस केल्यार पब्लिकेचे आयज गोंयभर 70% स्ट्रीट लायटी आसात त्यो चालूच उरतात आनी ताका लागून भरमसाट बिल जी आसात ती सरकाराक येतात आनी सरकार दोशी पब्लिकेक धरता। स्ट्रीट लायट्स ह्यो रातच्या वेळार रस्त्यार उजवाड पडपाक लागून घाल्ल्यो आसात, मात काणकोणा वाठारांत ह्यो स्ट्रीट लायट्स दिसाच्यो लेगीत पेटिल्ल्यो दिसता। एखाद्या वेळार लोकांनी जर विजेचें बिल फारीक केलें ना जाल्यार तांचें कनेक्शन कट करता, मात अश्यो दिसाच्यो स्ट्रीट लायट्स चालू दवरून वीज वाया उडयता ताका लागून कोणाक जापसालदार धरपाचें असो प्रश्न लोक करतात। हे अशें चित्र फक्त काणकोण न्ही तर हेर वाठारांनी लेगीत दिसता जंय स्ट्रीट लायट्स दिसाच्यो पेटिल्ल्यो आसता। वीज वाया उडयता खात्याचेच मनीस, मात बिलां वाडून फारीक करपाची लोकांनी असो प्रश्न लोक करतात। बरें जाल्यार खंय मोबायल आले आनी वायट जाल्यार सोरीक करतले अशें गोंयांत प्रॉब्लम जाला। गोंयच्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी घाल्यात खांब्याचेर त्यो आतां अकरा जावन 5 मिनटां म्हळ्यार चालूच आशिल्ल्यो आनी ताका लागून आतां सरकाराचें कितें जालां की परत आनी एक स्टेटमेंट दिला की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट थंय लॉसान वता आनी ताका लागून बील जें आसा लायटीचें तें आमी वाडयतले म्हण आप खंय भटामाथ्यार प्रॉफीट जर जालें जाल्यार अधिकाऱ्याले सरकाराले नांव आनी लॉस केल्यार पब्लिकेचे आयज गोंयभर 70% स्ट्रीट लायटी आसात त्यो चालूच उरतात आनी ताका लागून भरमसाट बिल जी आसात ती सरकाराक येतात आनी सरकार दोशी पब्लिकेक धरता। खरें म्हणटा जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाक जाय। खुबश्यो स्ट्रीट लायटी आख्खे गोंयभर 70% डे नायट चालू उरतात। खरें म्हणटा जाल्यार ह्यो सांजच्यो संक चालू जावपाक जाय आनी सकाळ फुडें संक बंद जावपाक जाय, पूण ह्यो 24 वरां चालू आसात, 30 म्हयने दीस चालू उरतात, 365 दीस चालू उरिल्ल्या कारणान हे भरमसाट बिल येता आनी हाका दोशी पब्लिकेक धरले वता। आप भटामाथ्यार तशीच परिस्थिती आज पब्लिकेची जाल्या। प्रॉफिटान जर उरत जाल्यार सरकाराले नांव पोस्टर लायतात, व्हडले व्हडले बॅनर लायतात की डिपार्टमेंट आमगेले जे आसा ते प्रॉफिटान आसा म्हण, आनी जर लॉस जायत जाल्यार हे सगळे खाबर पब्लिकेच्या माथ्यार पडटात। ताका लागून लोक मागतात की जे अधिकारी हांगा आसात तांकां भरमसाट पगार दिल्लो वता पूण ते सारक्याक काम करनात। ताका लागून जर चड बिल येतात जाल्यार स्टडी करची हाजी आनी हे जी बिल आसात जे लॉस जाता सरकाराक ते अधिकाऱ्या कडच्यान रिकवरी करून घेवचें, कारण बरें जाल्यार अधिकाऱ्याक जर नांव येता जाल्यार वायट जाल्यार बी अधिकाऱ्याचेंच नांव येवचें आनी जनतेक वेटीस धरची न्ही अशें आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्यात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।